ओझेया कितें म्हणटा ऐका आतां. ओझेयाचो बुक ऑफ 14 2 ते 10 पर्यंत. ओझेया चॅप्टर 14 and verses 2 to 10. पाताक रडाप आणि देखून नवे पयले जिवे. पाताक रडा. देवाक वळख कानातलेल्याक रडा. जितलो तूं देवाक लागीं सरता तितलो तो तुका लागीं सरता. जाकोबाचें पत्र 4:7. जेम्स चॅप्टर 4 verse 7 and 8. देखून देवाक तुम्ही काळजया. देवाक काळजया. देवसाराक आड रावा. देवसराक आड रावा. आणि तो तुमचे तावन आनी फळटलो. देवाक काल जातना तो देव तुमकां लागीं येतलो. देवसराक आड रावतना तो तुमच्या तावन फळटलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा. देवाक तुम्ही लागीं सरा. आणि तो तुमका लागीं सरतलो. देव तुमकां लागीं सरतलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा. देव तुमकां लागीं सरतलो. आज तुमकांच तुमी विचारचे तुम्ही कोणाक लागीं सरतात. संवसाराक गी, वडिलांक गी, सेवकांक गी, संस्थ्यांक गी, धर्माक गी, जातीक गी, इश्टाक गी, बायलेक गी, घोवाक गी, पुताक गी, दुवेक गी, कोणाक. भावान सांगताना तुम्ही ऐकले. म्हाका मनशा कडेन कशें उलोवचें म्हण कळना म्हणालो. ऐकले तुम्ही विक्रमान सांगताना. खरेंच ताका मनशा कडेन उलोवंक कळना. देखून आज देव ताजे मार्फत उलयता. खरेंच ह्या भावाक मनशा कडेन उलोवंक कळना. ताणें मनशा कडेन उलयलें हांवें पळोवना. हांवें खरें सांगचें जाल्यार हांवें विचारचें. ह्या हांवें सांगाचे शिवाय ताणें जावन म्हजे कडेन विचारलेलें ना. ह्या म्हाका सांगलेलें ना. तो मनशां कडेन उलयना. देखून भाव भयणीनो ताचे मार्फत देव आमचे कडेन उलयता. जितले आमी उणे मनशां कडेन उलयता तितलें देव आमचे कडेन उलयता. हें मानून घेया आज आनी पळया वैगिनीक पळय. उतर दितले आमचे भाव कितले शांत जाल्यात. ते जाय आमी कोणा कडेन उलोवंक वचनात. देखून तांचे मार्फत देव आमचे कडेन उलयता. फळ्यान घे आज आमकां कशें तयार करता. भायल्यान परिस्थिती बिगडल्या पूण हांगा भितर आमकां कशें देव तयार करता पळया. आनी आमी जोडीचे, आनी आमी आपणायचे, आनी आमी ताचे ते आसा बाबा ताच्या भंडारांत कितले आसा. तुम्ही चीत दिल्या गे कीर्तन 130 आणि 6 Psalm 136 तातूंत 25 कितें आसात वर्सस आसात. 25 वाक्य आसात. आनी हर एका वाक्या प्रमाण 25 फावटी बरयलां तें. Psalm 136 25 फावटी बरयलां. तासो मोगू ससनाक थाकता. तासो मोगू ससनाक थाकता. तासो मोगू कितलीं खाराणां आसा. ताजो मोग करूंक, ताची स्तुती करूंक, ताका अर्घ दिवंक, ताची सेवा करूंक, आनी ताका वळखूंक, ताका जाणा जावंक, आनी ताका महिमा दिवंक. देखून आज कित्याक आमी पडल्या. आतां सांगता ओझेया सांगता कित्याक तुमी पडल्यात. कित्याक तुमी उठनात. कित्याक तुमी परजळीत जायनात. कित्याक तुमी जैतेवन जायनात. कित्याक तुमी धैर्यादीक जायनात. आतां एक ओझेया चॅप्टर 14 and verses 2 to 10. इस्रायेला सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाशी परतून ये. पयलें फाटी येवंक आमी सुकल्या. देखून वेचीक फाटी येयलो. देखून ताका राखोन आसलें जिवीत, दाबाजाचें जिवीत, मस्तेचें जिवीत न्ही, संतोशाचें जिवीत, बापाच्या मोगांत रावचें जिवीत, बापाच्या सांगात रावचें जिवीत, बापाच्या एकवटांत रावचें जिवीत. कितें बापाच्या आतां तें आपणाचें म्हूण चिंतून खावन जेवन दादोशी जावन बापा सवें रावचें जियोचें जिवीत. देखून सरस्परा सरशी येवंक सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाशी परतून ये. फाटी ये. आनी कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. आमी आमच्या अपराधावर वेल पडल्या म्हणटा देवाचे. आज आमी पडुल्ल्या तर, आमी चलवाल्या तर, आज आमी भियेल्या तर, आज आमी कितें म्हणटात आनीकी पिडेस्त जाल्यार, आमी आनीकी काले म्हणटात ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्यार, आनी कोणाचे दालाली जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं, आमच्या पातकां वरवीं. फळ्यानी गे भाव भयणीनो. तुज्या म्हज्या आमच्या आमी चिंतू पुरो ही पातकां न्ही म्हणून. पण देवाक वळखताना तें पाताक म्हणल्यार तुका समजता. संवसाराचे तूं न्हीत आदारताय, देवाचे तूं न्हीत आदारी नाय. त्या दाळा तुका देवाक वळख काडल्या वेळार तुका कळटा तूं पातकांत आसाय, तूं ताच्या भियान आसाय, तूं ताका मानवाच्या खातीर आसाय. पाताक ते अपराध भावान जाणात की तुमी. कोणी म्हाका भियोवन तुमी देवा सशी येवंक गळाय करता जाल्यार तो अपराध तुमचो. कोणाक भियेसय, कोणाक भियेसय. देवाक भियोवन आमी येवचे न्ही खंयच्या सेवकाक. आनी सांगिल्ल्या उपरांत आमी येना जाल्यार तोय अपराधच. तुजी खुशी करतना तो अपराध.
तुका जाय जाल्ल्या प्रमाण तूं जियेताय तो अपराध. तो कोण म्हाका सांगू? आमी कोणी तो सांगता. ताणें सांगिल्लें तूं आयकना जाल्यार अपराध. आज हर एका वेळार तुजी खुशी करतना ह्या संवसाराक तूं पाटी वेता न्ही हें तुका कळायचें. तूं पडताय, पडलाय मात न्ही आणकी पडताय.